नमस्कार सगळ्यांक. आयज आमी सगळे जाण हांगासर मेळ्ळ्या. एक खूब जी आमकां सोसूंक जायना तसली एक घटना घडली आनी आमच्या मदसून आमचो अमी कोरगांवकर आमचो निरोप घेवन आमकां केन्ना म्हणजे ना दिसपा सारको तो जग सोडून गेलो. सो हें दुख्ख सगळ्यांक आमकां सहन न करपा सारकें आसलें आनी हेच्या फुडें आमकां लायफ टायम सदांच अमेची कमी भासतली. अमे एक अशें व्यक्तिमत्व जावन गेलो जेणी स्वता खातीर कितें करचें सोडून समाजा खातीर खूब कार्य करपाक स्टार्ट केलें. तेचे फ्रेंड्स आमी जर तेचे तेका बरे मागपी लोक आमकां जेन्ना स्मशान भुमीन जेन्ना दिसले पळय तेन्ना ती म्हाका दिसता अशी फर्स्ट टायम अशें जालें की खोर्लेची स्मशान भुमी कोणाच्या तरी अंतीम संस्काराक कमी पडली. इतले लोक थंयसर आपलें दुख्ख व्यक्त करपाक येयले. आज अमेचो इतलो बेगीन हो वयपाचो टायम नासलो, पूण आमकां दिसता की आमच्या नशिबान अमेचो साथ नासलो. आयज आमी स्वराज गोमंतक तर्फे अमे खातीर एक शोक सभा दवरून आमचे मनानसून एक सगळे जाण मेळोन एक दुख्ख हलकें करपाचो प्रयत्न करता, जे जावपाक खूब डिफिकल्ट आसा. सो स्वराज्यान अमेचें जें कॉन्ट्रिब्युशन आसलें तें आमकां आतां प्रत्येक फावटी स्वराज्याचें कसलें काम करतना अमेची कितली उणीव जातली ती आमी सगळे कार्यकर्ते आमी सांगूं शकता की कसो तो आमच्या कडेन म्हणजे कामां सांगपा सारकें सोडून दी, कामां आपूण स्वताहून तो फुडें सरोन आमचे ग्रुपाची कामां करपाक फुडें सरतालो. मुन्सिपाल्टीन म्हणा, ऑफिशियल कसले पणजे धांवचें पडलें जाल्यार पणजे वचप. सो अशें आमकां केन्ना तेणी जबाबदारी आपल्या आंगा वयरसून केन्ना झटकून दिवंक ना आनी सदांच तो आमच्या बरोबर आसलो. फिजिकली म्हणा आनी खंयसून बाकीचो कसलो हेल्प करपाक तो सदांच फुडें धांवतालो. सो ही अशी एक व्यक्ती आमच्या मदसून गेल्या म्हणून आयज आमी तेच्या खातीर एक मिनीट शांत उबे रावन तेच्या खातीर एक श्रद्धांजली अर्पण करया. तो खूब कमी टायमान आमच्या वांगडा सोंपलो, पूण अमेचे जे विचार आसात अमे कडसून अमे आमच्याकून 1-2 वर्सां तरी म्हाज्याकून तरी ल्हान आसा, पूण अमे कडसून खूब शिकपा सारकें आसलें आनी तिची शिकवण आमकां सदांच फुडें सरतली. जे तरेचे तेणी राजकारण केलें, जे राजकारण तेणी करूंक नाका, कशें खरें राजकारण खरेंच तेणी केलें की राजकारण करतना करप कित्या खातीर तें तेणी दाखोवन दिलें की समाजा खातीर काम करप कशें हें अमे कडसून आमकां शिकपाची गरज आसा. आनी तेची शिकवण आमी लोकां मदीं पावोवंक जाय की आपलो स्वार्थ सोडून जेन्ना काम करता तेन्ना अमे सारको मनीस कितल्याश्या हजारांनी लोकांच्या मनाचेर राज करता. सो इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां पूर्ण करता. देव बरें करूं. हांव सगळ्यां कडेन मागतां जेंकां कोणाक आपल्यो अमे बद्दल कितें भावना व्यक्त करपाचो आसा किंवा अमे वांगडा अशें कितें
अविस्मरणीय प्रसंग जाल्लो किंवा जी मेमरी तुमी सदांच तुमच्या वांगडा ट्रेजर करून दवरतली ती तुमी एकामेका वांगडा शेअर करया आमी. सो जेणे करून अमे आमच्या मदीं सदांच जिवंत आसतलो. सो आतां मागता म्हाज्या भावा कडेन प्रवीणाचो खूब क्लोज आसलो आनी प्रवीणाक तें दुख्ख सहन करण्या परी कडेन जाल्लें. हांव मागता प्रवीणा कडेन की प्रवीणान घट रावन अमेन जशें काम करता येयलो आनी प्रवीणाचें काम चालू आसा तशें काम फुडें चालू दवरून तशीच अमेक आमी श्रद्धांजली दिवया. थँक्यू वेरी मच. देव बरें करूं. सगळ्यांक पयलीं आमच्या अमायेचे आयज 12 दीस. सो हांव म्हणटा अशें जावंक जायनासलें. म्हणजे तो खूब बेगीन गेलो. म्हाका जाल्यार म्हणजे आमी वांगडाच आसताले. आमचे बणारी समाजाचे म्हण तूं जावं तुका आनी कितें कार्य जावं सोशल वर्क करताना चडशे अमयण हांव खूब फावट वांगडा आसताले चडशे कामाक. आनी म्हाका म्हणजे एक ताजो खूब साथ आसतालो एक्चुअल सांगप म्हणजे. आनी तेकाय म्हाजो आमी हे हितून राजकारणांत जावं सोशल वर्क करताना खंय कितें करया अमय करया ना केन्नाच म्हणनासलो म्हाका तो. अमय हांगा वचया आमी या म्हणे म्हाका तो. उलोवंक जायना एक्चुअली म्हणजे चड उलोवनूय काय सगळ्या लोकांक खबर आसा कितें तें सांगपाचें. पूण तेजें विजन जें आसलें तें जशें सिद्धार्थान सांगलां ते पद्दतीन म्हणजे तेजें एक बरें करपाचें निरस्वार्थी. इवन जेन्ना तो इलॅक्ट जावन येयलो सांगपा म्हणजे शॉर्टकट की इलॅक्ट जावन येयले तेजी मिसेस जेन्ना अन्वी आमचे तेन्ना ताका ऑफरी खूब येयल्यो की BJPक जॉयन जा जावं दुसरे पार्टी तूं जॉयन जा पॅनल करया. इवन म्हाजे कडेन मनीस येयले की ताका सांग तुजो बरो फ्रेंड ताका तूं ऑफर दी म्हणजे जॉयन जावन पॅनल करपाक जावं कितें. सो हांवें म्हणलें पळय अशें अशें आहा तुका म्हटलें एक आसा म्हणजे तूं जॉयन जाता पॅनल घडोवपाक लागून तुजी गरज आसा तूं जाता जाल्यार जा. म्हाका बोलें ना प्रवीण आपूण ज्या पॅनलाक येयला त्या पॅनलाक रावतलो. आपूण भलो गद्दारी करचो ना. आपूण भलो विश्वासघात करूं शकना सुधीर कांदोळकराचो म्हणपालो. आनी बरी गजाल हांव तुका फोर्स करना. ऑफर येयल्या ती म्हणल्यार सांगल्या तुका. आनी खरेंच त्या मनशाक वालोर दिवपाचो आनी कोण आसलो आनी उलोवन काय अर्थ आसलो आनी नासलो तो. पूण खरेंच वायट जालें तेजे कडेन जें घडलें तें. हांव आनी चड करून देव बरें करूं म्हणटा आनी ते आत्मक शांती मेळूं. थँक्यू. आज स्वराज गोमंतक हांणी आयोजीत केल्ल्या कैलासवासी अमेय कोरगांवकर हांच्या शोक सभेक हांगा सगळे जाण उपस्थित आसा. आज अशी वेळ आयली की एक जो यंग आमी म्हणटा युवक धडाडीचो असो म्हापशेचो युवक आनी जो सामको लोकप्रिय आशिल्ली जाची लोकप्रियता ही आमी त्या दिसूय पळयल्या जेन्ना तो आमच्या मदलो ना जालो. आनी अशा युवकाचो जो उत्साही जो लोकां खातीर धडपडपी आनी जाणें जो व्यायाम करपी सदांच असो आमच्या मदलो ना जातलो असो कोणाच्या ध्यानी मनी सुद्दां नाशिल्ले. सगळ्यांक एका तरेचो धक्को लागलो जेन्ना कळ्ळें की अमेय आमच्या मदलो गेलो. पयलीं जेन्ना न्यूज आयली तेन्ना म्हाका सुद्दां खरें दिसूंक ना आनी खूब जाणांक खरें दिसूंक ना. सगळ्यांनी फोनी केली एकामेकाक विचारलें आनी कशे बशे लोक तातूंतल्यान सावरले. राजकारण म्हणत जाल्यार अमेयाक पयलीं पासून राजकारणाची आवड आशिल्ली. म्हाका याद जाता की 2017 जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना तो आमचे बरोबर मेळून काम करो. तेन्ना ताका हांवें पळयल्लो की ताका राजकारण पयशा खातीर नाका आशिल्लें की पयशे आपूण करतलो राजकारणान येवन किंवा तशें ताच्या तकलेन केन्ना नाशिल्लें. तो समाजकार्यच करूंक सोदता. म्हणून खूब जाण म्हणटा की पयलीं खूब जाण उलोवपी आसता म्हणून. पूण जशी मेळ्ळी पावर किंवा तूं त्या खुर्चेर बसलो की तूंय चेंज जाता अशें म्हणटाले. पूण हे जे म्हणणें आशिल्लें ते अमेय सारक्या मनशान बदलून लायिल्ले. कारण ताका तो चान्स मेळ्ळो. ताज्या बायली ताजी मिसेस जी आतां अन्वी ती कावन्सिलर जाली आनी खरें म्हणल्यार ते कावन्सिलर हो अमेय कोरगांवकरूच आशिल्लो हे आनी दुसऱ्या सांगपाक नाका. पूण तेन्ना ती रिजर्व जाली हे वॉर्डांचो म्हणून ताजी घरकान्न थंय कावन्सिलर जाली. पूण कावन्सिलर जातकच आतां जशें बाब प्रवीणान उल्लेख केलो की ताका ऑफरी आयल्यो आनी प्रत्येक जो कावन्सिलर जाता ताका रुलींग पार्टी आसता ती ऑफर दिताच की तूं आमचे बरोबर यो पॅनल करुया. वेगवेगळी आमिशां दाखयता आनी ह्या आमिशांक सगळे बळी पडटा अशें एक चलत आयिल्लें आसा. कितें म्हणटा तशें आमी राजकारणांतली गोंयच्या तरी परंपराच जाल्ली आसा की खूब जाण अशे आमिशाक बळी पडटा आनी मागीर जे भुरगे आसा यंगस्टर्स आसा तांकां दिसता हें राजकारण म्हणजे अशेंच आनी प्रत्येक राजकारण्याक तें नांव दवरता.
म्हणून हाका अपवाद हे अमेया सारके मनीस आसता जाणी हे बदलून लायले. तांणी दाखयले लोकांक की ह्या पद्दतीचें राजकारण आपल्याक मान्य ना आनी तसलें राजकारण न करता ताणें राजकारणाच्या पलीकडे वचून समाजकारणा कडेन पळयलें आनी तो समाजकारणांतल्यान घडत गेलो. आनी तो एक्चुली हांव नकळो काळान ताजेर खूब बेगीन अशी झडप घेतली. कित्या खातीर तें आमकां खबर ना. आमी फक्त इतलेंच म्हणूंक शकता की ती एक म्हण आसा मराठीन, जो आवडतो सर्वांना तोची आवडे देवाला म्हणून. आमी तें म्हणून आमच्या मनाक एक खंय तरी समजावपाचो प्रयत्न करता. म्हणून हांव मागता की ताज्या आत्म्याक सदगती लाभो आनी स्पेशली ताजे जे घरचे आसा, आज 12वो दीस पूण अजून सुद्दां त्या धक्क्यांतल्यान ती सावरूंक नासतली. हांव मागता की देवान तांकांय शक्ती दिवची की अशा धक्क्यांतल्यान ती बेगीन भायर येवं. ताज्या घरकान्नीक सुद्दां बरोच एक म्हणजे आमी विचार करूंक शकना अशे विचाराच्या पलीकडे तिका तिची आज अवस्था जाल्या आसतली. पुणून आमी ताजेर कांयच करूंक शकना, हाका कांय उपाय नासता. फक्त हांव इतलेंच म्हणटा की ताणें एक जे समाजकारणाचे कारणा खातीर जो तो वावुरतालो दीस रात, हांवें ताका पळयल्लो. एका पयलीं तो अमेय म्हणटकच कसो एक विनम्र पूण धाडसी. कारण ताजें धाडस म्हाका प्रविणान खुबदां सांगलां की तो विनम्र आसता, सगळ्यां कडेन हंबल आसता. दुसरें म्हणजे तो रिस्पेक्टान उलयता. हांवें ताजें पळयल्लें की तो प्रत्येक जो आपल्या पेक्षा मातसो सुद्दां वयान व्हडलो आसत ताका तो सारको आदरान असो ताजे कडेन उलयतालो, वागतालो. आनी अशा प्रकारे तो आसतालो की खंयच दिसनाशिल्लें की तो केन्ना ताका राग येवंक शकता. पूण जेन्ना समाजा खातीर कितें करपाचें आसता आनी अन्याय जाता तेन्ना तो रागान कसो फुडें म्हणजे झगडटालो, म्हणजे तो आवाज करतालो. ते प्रविणान म्हाका सांगिल्लें आसा, ताणें पळयल्लें आसा. आनी अशा तरेचें व्यक्तिमत्व जाका पळयतकच प्रसन्न दिसता. तो व्यायाम करत, ताची शरीर सृश्टी बरी आशिल्ली. पयलीं पासून हांवें पळयना की मॉडल कसो तो आशिल्लो. म्हणजे काम करण्यार तातूंत मॉडल तर आशिल्लोच. एक आमी कसो म्हणटा रोल मॉडल तर तो आशिल्लो. पूण दिसपाकूय तो मॉडल कसो आशिल्लो. आनी व्यायाम करप रेगुलर. पूण राजकारणाच्या फाटल्यान लागतकच राजकारणांतल्यान जेन्ना तो समाजकारण करूंक लागलो ताणें पूर्णपणे आरोग्या कडेन दुर्लक्ष केलें. कित्याक म्हाका तें दिसून आयलें की ताणें खंय तरी आरोग्या कडेन दुर्लक्ष केलें. ते दीस रात तो लेट सुद्दां म्हाका कितलेदां मेळटालो. तो कोण बाबडो कितेंय जायत रातचें 1 जावं 2 जावं अमेय उठून धांवतालो, हॉस्पिटलान वतालो. तो पळयनाशिल्लो तो आपल्या वॉर्डाचो काय खंयच्या वॉर्डाचो. म्हणून हांव म्हणटा की ताणें राजकारणाच्या पलीकडे वचून, राजकारणाच्या वयर वचून एक समाजकारण केलें आनी आपल्या आरोग्या कडेन सुद्दां ताणें दुर्लक्ष केलें. अशा प्रकारचे राजकारणी आनी समाजकारणी हरशीं आमकां जाय आशिल्ले. कित्याक म्हापश्यां आमी सदांच म्हणटा, आमी सुद्दां आतां थोडो वेळ पयलीं सुद्दां आमी हांगा उलयताले की म्हापश्यान अशें पळयत जाल्यार आमकां समाजकारणान जें आसा आनी म्हापशेकार जे आवाज उठयता हाजी उणीव भासता. पुणून अमेया सारके जे लोक आशिल्ले ते फुडें सरून खंय तरी धाडसान खूब भुमिका ते घेताले. रुलींग पार्टीच्या ओपोजीट रावन ताणें खूब काम केल्लें आसा. आनी अशें आसून आज आमकां ताची खूब उणीव लागता. म्हापश्यान अशा तरेचें एक व्यक्तिमत्व आज आमच्या मदीं ना. हें प्रत्येक म्हापशेकाराचें नुकसाण आसा. आनी हांव तांकां श्रद्धांजली ह्या निमतान श्रद्धांजली अर्पीत करता आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता. हांव पयलीं आयज आमच्या अमय कोरगांवकाराक 12 दीस आयज तेजे जाता तेन्ना हांव ताका पयलीं ताका श्रद्धांजली वळयता आनी 2 उतरां सांगचें म्हणलें कितें. एकदां असोच इश्यू जाल्लो, म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसलें. असोच एकदां म्हाका दिसता 21 काय 22 कितें असो पावस पडलेलो. अचानक पावस येयल्लो आनी आख्ख्या म्हापश्यान लायट नासली. तेन्ना लायट नासली आनी थोड्यांक 6 दिसांनी 7 दिसांनी 8 दिसांनी अशी लायट येयली. पण घेण्या सारके जेन्ना अमयान खोर्लेकारांक 3 दिसांनी लायट हाडलेली. 3 दिसांनी. आनी अशें तेणें मेहनत घेतलेली की स्वता कटर हाडलेले तेणें झाड कापपाक. हेका आमच्या कलीग आहा तेका खबर आसतलें. आनी कटर हाडून तेणें स्वता आपूण भितर मेहनत घेवन आनी लायटीचे हांकां तेंच्या वांगडा आपूण हेल्प घेवन अशें तेणें काम केल्लें. आनी 3 दिसान खोर्लेकारांक
लायट दिल्ली तेणें म्हाका एक अभिमान दिसता सांगचो म्हणल्यार की अशें तेणें काम केल्लें धाडसीचो आसलो तो की फायरमॅन कसो तो सारको आनी तशेंच आनी केन्नाय ताका सांगलें फोन केलो सुद्दां जाल्यार घेयना जाल्यार परत फोन करून सांगतालो भाई कितें जाला खंय आसा कित्याक हें सांगतालो अरे तुवें अशें अशें केलां तें मातशें काम कर आपूण करया मरे भाई अशें सांगतालो आनी तेजें खरेंच सांगचें म्हणल्यार सांगता तितलें तेजें कमी पूण तो आयज आमच्या हितून ना की दूख दिसता की म्हाका त्या दिसा फोन येयलो तो की अमय गेलो आमलो पयलीं ताजो बड्डे दिसता म्हणून सकयल पळयता जाल्यार अरे हें जालें की आंगार कांटो येयलो म्हाका हांवें जपून हांवें आमच्या कलीग आहा फ्रेंडांक फोन केलो अरे म्हणलें खरी गजाल हय म्हणलो खरी गजाल म्हणून सांगपाचें अशें दूख दिसलें की वायट दिसता कित्याक असो धाडसी मनीस आमच्या हितून जाय आसलो खरो आनी आतां सांगलें तशें की ताका जेन्ना इलेक्शनाक तेजी अन्वी निवडून येयली आनी ती आमचे सुधीर पॅनलाच्या हितून निवडून येयली आनी ताका ऑफर येयल्ली म्हाका सुद्दां सांगी तो आपल्याक ऑफर येयल्या कितें हांवें म्हणलें पळय तूं ऑफर येयला तुमच्या वार्डाचे मेंबर लोक आसा तांकां विचार आनी तूं कितें ते निर्णय घे आनी तेणें तो निर्णय दवरलो तसोच ठामपणे आपल्या हेचेर रावलो ते एक तेजे आमकां अभिमान दिसता आनी अन्वीचें सुद्दां की तेणें ते हेका दुसऱ्याच्या हांकां बळी पडोंक ना तो आनी आपल्या हेज्या निर्णयार तो ठाम रावलो तशेंच तेणें आतां जस्ट तो बोडगिनी उपाध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्लो तेणें थंयसर एक काम केल्लें की एम्बुलन्सीक तेणें एप्लाय केल्लें म्हणजे कमिटी तर्फे तेणें हें केल्लें ती म्हाका दिसता कितें तेजें सेन्शन जावंक ना कितें हांव नकळो कमिटीन हें केलां हांव तुमच्या आतां हे 12 दीस आयज तेजे वतीन हांव तांकां कमिटीक एक अपील करता की तेणें ती एम्बुलन्सीक तुमी हें केल्लें पळय अपील केल्लें हॉर्स वॅनिंग तेजे तुमी मातशें खरी ताका श्रद्धांजली दिवंक जाय तुमी जाल्यार तेजे तुमी तो इम्प्लिमेंट केला पळय हॉर्स वॅनिंग तो तुमी तेजेर विचार करचो आनी हॉर्स वॅन तेज्या म्हणजे तुमच्याच बोडगेश्वराच्याच नांवान तेणें हें केल्ली ती एप्लाय म्हणजे येवची म्हणून सारकें न्ही कित्याक म्हाका खुद्द कमिटीच्या एकट्या मेंबरान सांगलें की अशें जें तेणें अमयान हें केलां म्हणून हांवें म्हणलें बरें आसा पण आतां वेळ प्रसंगाक तो ना आनी ताका खरी श्रद्धांजली दिवंक जाय जाल्यार म्हाज्या हिशोबान जाल्यार की तुमी ती हॉर्स वॅन तेणें बोडगेश्वराचेर एप्लाय केला पळय हें केलां ताका तुमी प्रावधान दिवचो आनी ताका खरी श्रद्धांजली दिवची थँक्यू अमय कोरगांवकर आमचो मित्र अकस्मात गेलो आनी सगळे कडेन खुबश्या संस्थांनी वेरियस असोसिएशन आनी वेरियस प्लॅटफॉर्मांचेर तो गॅप क्रिएट करून गेलो सगळे कडेन तेजो वावर आसलो बोडगिणी म्हण हितूर म्हापशाच्या डेवलॉपमेंटान म्हण मोर ऑफ तुमी पळयत जाल्यार अमयाचे युथां कडेन कनेक्ट हेवी आसले युथांचे जे विचार आसले पळय ते खंय तरी एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन पावोन जे रुलींग आहा थंयसून कितें तरी जाता जाल्यार ते घडोवन हाडप ह्या हातून तेजो वावर आसलो आनी दीसभर तेजें अशेंच आसलो की तो बॉय ब्रो भाई हें करीत ते स्कुटरींनी भोंवप तेजें चालू आसलें हे तरेचे ते युथां कडेन कनेक्ट आसले आनी तितकीच चड व्हड की ज्या प्रमाणे म्हापशाचें डेवलपमेंट जायना तें बी जायना तें एक फ्रस्ट्रेशन मेळटालें तेजे कडेन त्या अर्थानसून तो ज्या विचाराचो आसलो खंय तरी सोशल वर्क मायंडसेटाचो आसलो म्हणून सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर काम करी मागीर ते समाज आसो मागीर म्हापशा लेवलाचेर हेचे सोशल वर्क म्हणून आसो जावं बोडगिनी आसो हें काम तेजें आसलें आनी प्रामुख्यान मरणान तुका मनीस अशें कोण मेवचे ना की कळो काय वचोन थंय मेळ ते घरा कडेन वचोन मेळ कोणाक कितें सांगपाक जाय तेजी तयारी करपाक लाय त्या उपरांत गरज पडटली की जर बॉडी समज हितूर आसा GMCन बी खंय आसा जाल्यार हॉर्स वॅन मेवळी जाल्यार म्हापशाची बरी आसा म्हापशा म्युनिसिपालिटीची मेवळी जाल्यार बरी आसा ना जाल्यार वच आनी खंय कनेक्ट कर हाड गरज पडली जाल्यार हाड कालांगूटसून मायकेलाक हें कर ह्या तरेचे वावर आसले आनी ती म्युनिसिपालिटीची एम्बुलन्सूच मोर ऑफ तेजे तोडमोड जाले आनी ना म्हटल्यार 2-3 फावटी दुखलापूय जाला हितून त्या फ्रस्ट्रेशनान तेणी बोडगिनी तो प्रामुख्यान त्या फाटल्यान आसलो
आय एम वर्किंग इन टाटा. म्हाजे कडसून कोटेशनूय घेतलेलें तेन्ना ते वावर चल्लोलो आनी तो अक्षरशा फाटल्यान आसलो की ताका ती थंयसून मेळोनी म्हणून. जावं नासलें ते हेकाय घातलेले तेणी एजीएमाकूय घातले. सो कॉल्ड ते पास जाल्ले म्हटल्यार तो एक्चुअल प्रोसेस जो कितें स्टार्ट जावपाक जाय आसलो तो जालो ना. ती ताका गरज आसली की ती जें काम करतालो थंय ते एक सोयीस्कर ती एम्बुलन्स मेळ्ळी जाल्यार तो त्याच कामान तो आनीक एक म्हणजे बरें वेवस्थीत रितीन करूंक शकतलो अशा अर्थाचो जो प्रयत्न आसलो. मेवळी ना ताका लास्टाक. ती खंय तरी जावपाक जाय. तेज्या इच्छे प्रमाणे ही जेन्ना बोडगिनी फंड आसा वे बाकीचे विशय जे आहा ते पयस आहा ते भितर जायना जाल्यार प्रामुख्यान हो फांस हसवेनीचो विशय आहा तो इमिडिएटली जावंक शकता. सो तो विशय घेवन तेज्या मनाक शांती दिवपाची गरज आसा. समाजानूय तेजो त्याच प्रमाणे वावर बरोच आसलो आनी ज्या लेवलाचेर म्हापशा बाबतींतले डेवलॉपमेंटचो विचार तेजे कडेन आसलो पळय त्या प्रमाणे आतां ना जाल्यार तो फुडें प्रामुख्यान तुका उबारून येयल्लो मनीस हो तुका ह्यान फुडें दिसतलो आसलो. चड कितें उलोवपाक जायना. तेज्या आत्म्यांक शांती मेळो. देव बरें करूं. अमेचे उलयत तितके कमी सांगपाचें म्हणजे आमकां सिद्धार्थान सांगलें तें स्वराज गोमंतकाची आमची रॅली आसताली पळय तेन्ना एक फोन मारल्यार पुरो आमकां परमिशनाक मुन्सिपाल्टीन कर जाल्यार आपूण करता. ही सगळे पयशे बी आपुणूच भरतालो. प्लस म्हाजें काम कितें अमे म्हाजे शॉपाचे मातशे ट्रेड लायसनाचे पयशे हे करूंक जाय मरे जालें मरे आपल्या वॉट्सॅपार धाड तूं कितें आहा तें धाडलें. फोन करून म्हाका सांगतालो जालें तुज्या हांव ताका वयल्यान सांगतालो पयशे तूं भरूं नाका हांव येता थंयसर कित्याक हो पयशे भरले जाल्यार परत घेयनासलो म्हणून ताका म्हाका तेचे एक मनानसून दुख्ख जाला तेचें. ही 2 शब्द सांगून श्रद्धांजली. आयज आमी हांगासर सगळे जमा जाल्ले आहा. स्वराज गोमंतकान एक हांगासर ल्हानशी बैठक म्हणून आमी आपयल्ली एक श्रद्धांजली दिवपाक अमय कोरगांवकराक. अमय कोरगांवकर आनी म्हाजे संबंद म्हटल्यार ताका हांव कॉलेज पासून वळखता. एक आमी तेन्ना एका बॉडी बिल्डर म्हणून वळखताले. एक इतको एक्टीव भुरगो आनी म्हणजे म्हाज्या 2 वर्सान सिनियर तो इतको एक्टीव आसलो आनी फिटनसा बाबतींत तो सदांच म्हणजे बाकीच्यांकी थंयसरले तेन्ना तो लोकांकी सांगे की जीम जॉयन जा यो थंयसर म्हणजे इतको तो म्हणजे तेन्ना पासून म्हणजे फ्रॉम म्हाका दिसता लास्ट 20 years पयलीं सुद्दां तो असो लोकांकी सगळ्यांक इन्स्पिरेशन कसो आसलो. आतां जो पॉलिटिक्सान आयिल्ले पासून ही वॉज अ डिफरंट कॅरेक्टर लोकां मदीं आसलो. तो पॉलिटिक्सान आसून ताणें पॉलिटिक्स केन्ना करूं ना हें म्हाका दिसता म्हापशेकारांनी एक सदांच याद धरून जाय. तेणें पॉलिटिक्स केन्ना करूं ना तेणें केन्ना भेदभाव करना की तो त्या पार्टीचो ह्या पार्टीचो. तेणें एक सामान्य लोक एक म्हापशेकार ताका सदांच उमेद आसली म्हापशेकारांची. एक तो म्हापशेकार तो कोणूय आसूं तो जाणटो आसूं एक यूथ आसूं कोणूय आसूं ओपोजिशन आमी पळयल्लें आसा की ओपोजिशनाचे म्हणजे कोण लिडर आसा तेंचे फॅमिली मेंबरांचें काम जे जायनासलें तें सुद्दां तेणें काम करून दिल्लें आसा. आनी एक आपुलकी अशें न्ही की बाबा तो आपल्याक फाल्यां वोट मारतलो काय कितें. एक आपुलकीन म्हणजे जे दिसा तो जेन्ना तो नाचलो हांगा आमचे मदीं नाचलो ते दिसा सुद्दां म्हाका 2-3 जाणांनी फोन केले जे तेंच्यांनी सुद्दां आपलो एक्सपिरियन्स सांगलो. तेन्ना मागीर अशें कळ्ळें म्हणजे अमय कितें तो व्यक्ती म्हणजे आमकां एक केदो व्हडलो एक गॅप उरतलो म्हापशेकारांकी. म्हणजे असो एक व्यक्ती म्हाका दिसता म्हापशेकारांक आमकां एक युथांकी आयज सुद्दां आमच्या हांगा मदीं सगळे यूथ आसा एक आमकां एक बरें एक एग्जाम्पल आमचे स्वराज गोमंतक स्पेशल स्वराज गोमंतकचे मेंबरांकी की एक कसो धडासीचो म्हणजे एक निस्वार्थीपणा कशें काम करप तें म्हाका दिसता अमया कडसून शिकोवन जाय. जे तेजें काम आहा जे कार्य आसा म्हाका दिसता आयज बऱ्यापैकी सगळ्यांनी तेजी आठवण काडलेली आसा. आनी ह्या हितून आमी म्हाका दिसता सगळे स्वराज गोमंतकाचे मेंबरांक आनी म्हापशेकारांची युथांकी हांव मागता की ह्या मायंडसेटान आमी काम करपाक जाय लोकांची सेवा करपाक. आमी खंय तरी म्हणजे खंय तरी पॉलिटिक्सान गेलो फाल्यां कोणूय पॉलिटिक्सान गेलो म्हणजे तें पॉलिटिक्स करपाक नाका. तेज्या सारकें एक लोक सेवा म्हणून करपाची. शेवटी पॉलिटिक्स कितें आनी शेवटी आमी म्हापशेकार आमी खंय तरी विसरप ना की आमी म्हापशेकार जेन्ना म्हणटात तेन्ना सगळे सायडीक पयलीं म्हापशेकार आमी लागू जे तेणें अमयान फॉलो केल्लें. इवन तेजे समाजा भितर भंडारी समाजचो जरी आसलो तेणें भंडारी समाजान म्हाका दिसता युथांक बऱ्यापैकी कनेक्ट केलें आनी भंडारी समाजाचें खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म हांगा म्हापशान तयार केल्लो हेणें बऱ्यापैकी काम चल्लें अशें. पण तेणें सगळे सायडीक दवरून एक मनीसपणान सगळ्यांचें काम केल्लें हे सगळें कौतुक करण्यासारकें. आनी आयज तेजे 12वे दिसान तेजे फॅमिलीक आनी तेजे मेन तेजे घरकान्नीक एक खंय तरी बरें एक म्हणजे तांकां स्ट्रॉंग एक शक्ती दिवनी की ह्यो फुडलो प्रसंग फुडें तेंच्यांनी खंय तरी घटसान रावन
तेंच्यांनी एकत्रीत रावपाचें थंयसर.